मिरामार मुंगरिल्ली लकी 7 कसिनो बोट निमाणे मांडवीन पावली. बोट ओडून व्हरून दवरल्या. मांडवीन रेश मागोश फोर्टा कडेन सध्या लकी 7 पार्क केल्या. हायकोर्टाच्या डेडलायनी प्रमाण अंडरवॉटर सर्वे खातीर 5 ते 9 ऑक्टोबर मजगती ही बोट ओडून बेती वेऱ्या व्हरून पार्क करपाक सांगिल्ली. थंय अंडरवॉटर सर्वे करून उपरांत ती बोट रिपेराक रत्नागिरी जयगड डॉक यार्डार व्हरपाची आशिल्ली. करीबन 10-12 दिन जो ऑपरेशन किया था वो हमारा कामयाब ऑपरेशन था और हम चैनल से करीबन 50 मीटर दूर पे ही थे। आज जब हमने हाई टाइड के लिए जो हमारे उचित पानी जो हमें मिलना था आज हमारे डेट के हिसाब से, तो वो हमें मिला। और जैसे ही 8:45 पर एमपीटी के दोनों टक आए, जिसके अंदर मैं सबसे पहले तो जय कुमार जी का एमपीटी चेयरमैन का धन्यवाद करता हूँ, उनके साथ जोशी जी जो हर्बल मास्टर, उनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, उन्होंने हमारा बड़ा साथ दिया है। साथ में हमारे कैप्टन मारिया के, कैप्टन अंताक्षी के, इन सभी का मैं धन्यवाद करता हूँ। पूरी सरकार का, गोवा का और गोवा के प्रशासन का, जिन्होंने हमें पूरा साथ दिया इस काम के लिए, मैं उनका सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। ऑपरेशन सुबह हमने 8:45 पर हमारे एमपीटी के टक आए दोनों, और उसके बाद हमने जब काम ऑपरेशनल करीबन 20 मिनट में हमने लगे रोप देने में और सारे काम में। उसके बाद हमने 9:05 पर ऑपरेशनल शुरू किया और 9:15 बजे हम अपने जो ऑपरेशनल में कामयाब हुए और करीबन 10 बजे तक हम यहाँ ले आए थे इसको यहाँ पर। लेकिन मेरे ख्याल 10 करोड़ से ऊपर का नुकसान हो चुका है। नीचे से तो अंडर वाटर सर्विस अभी जो सर्वे चल रहा है उसके बाद ही पता चलेगा कि क्या नुकसान है। उसके बाद अंडर वाटर सर्वे करके उसके पैच लगाकर यहाँ से हम जयगढ़ जाएंगे। कितना दिन लगेगा? जयगढ़ के अंदर इसका डाई डोकन करवा के वापस फिर हम यहीं आएंगे। कितना दिन लगेगा अभी अंडर? देखिए इसके अंदर वैसे तो अंदर गए हमारे ड्राइवर्स लगे हुए हैं, इसके लिए मैं अभी कुछ नहीं कह सकता। ड्राइवर्स बता सकते जो अंदर चले गए पहले ही, तो लग जाएंगे मेरे ख्याल से 2-3 दिन तो आराम से। देखिए हमारा ये गोवा का दूसरा कसिनो है, दूसरा लाइसेंस हमारे पास है, गोवा सरकार ने हमें दिया हुआ है और जो रिन्यू हो चुका है उसकी फ़ीस भी हमने भर चुकी है। 50 करोड़ रुपए तो हमने सरकार को पहले दे दिए, 5 करोड़ रुपए हमने इसकी बाद की फ़ीस दे दी, 12 करोड़ रुपए लगभग इसकी और फीस जो 1 करोड़ रुपये हम लगभग हर महीने जो दे रहे हैं, तो इसके बाद इसी के अंदर यहाँ के मांडवी के अंदर कसिनो शुरू होगा। हायकोर्टाचे डेडलायनी प्रमाण अंडर वॉटर सर्वे खातीर 5 ते 9 ऑक्टोबर मजगती हे बोटीक मांडवीत प्रास दिल्लो। कॅप्टन ऑफ पोर्ट म्हणटा हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाण बोटीचो अंडर वॉटर सर्वे चल्ला. Permitted here because she has to do underwater survey and thereafter there's going to be substantial repairs done to the vessel to enable her to proceed on a voyage from Goa to Jaigarh and around Ratnagiri, where she is expected to dry dock. That's the plan I have for him. Okay, not me. The court has given him some, issued him some orders based on the request, based on the salvo requesting for a specific period he wants to do the underwater survey and the repairs. So he has to abide by the court order. प्रुडंटा खातीर senior video journalist Omkar Falari आणि तुकाराम मराठे. मडगांवां एसजीपीडीएच्या होलसेल मार्केटान रिटेल नुस्तें विकपाचें सध्या तरी बंद. नुस्तेकार म्हणटा बरें जालें, लोक म्हणटा आतां बाजाराचे नितळसाणीचेर लक्ष घालचें. नुस्तें कापपी म्हणटा 8ची 9 करची. फातोडेचे पुलीस खंय फातोडेर 3 सावन मार्केटान. पळयात विजयाच्या एक्शनी उपरांत एसजीपीडीए होलसेल मार्केटांतलो कारभार. वर जाल न्हू हेच्याकू जावपा जायना. तुम सकाळ येताय आनी मागीर रोखडे वयताय, मारोन दुकराय सगळीं दोवजी रस्ते येताय. अरे लोकांक इस्कुला भुरगीं वयता, 8 वरांचेर इस्कुला भुरगीं पावना जाल्यार भुरग्यां पनिशमेंट पडलो. जिम गायली ही दूड कोताय घार वयता, लोकांक भुरगीं मार खाताय. आज बरें जालां राबाय मातशें वचनाका, इकरा दुकरा एकलो एकल्या दवर इकरा दुकू. नुस्तें कापतल्यांक मात ताचो मातसो त्रास जाता. 8 म्हळ्यार खंय तांचें काम सोंपना. टायम वाडोवन खंय 9 मेरेन तरी करचो. हांगा कटिंगा हांव 5:30 अशें कटिंगा रावता, मागीर गिराक बी हॉटेलाचे गिराक 6:30 7 बी अशें येता. आमी 1 वरा भितर 50-60 किलो कातरूंक जायना आमकां, म्हणटा 9 पर्यंत आमकां टायम दी म्हूण मागता सरा कडेन, सो प्लीज हेल्प कर म्हणून. नाजाल्यार 8 म्हळ्यार जायना सर, कटिंग ते दिल्ले गिराक देखून परत जातले. 40 किलो 50 किलो कातरत म्हळ्यार 8:30 8 जातलो सर. ते सगळे बंद जाले इत्ता न्हू, सगळे बंद जाले 10 11 अशें. कितू जाण साफ कोताय? 2 जाण. दोग जाण. कोण तूं आनी कोण? म्हाका चेडो. आं, तुगे चेडो आनी तुजी साफ कोताय. आनी कोण आसना हिंगा साफ करपाक? दुसरे करताय, दुसरे लोक साफ करता. ते कार्टिंग ते आपणागे वेस्ट साफ करतात. तुका पयशे पगार कितें दिता ते? खबर ना कितें, म्हाका चेडो आसून दिता, कितें दिता खबर ना. लोक म्हणटा कितें केलां तें बरें आसा, मात बाजारांत कांय शिस्त ना, सगळे कडेन घाण. एफडीएन खंय मार्केटाचें इन्स्पेक्शन करचें. होलसेल फिश मार्केट हा पळय ते सामकें अनहायजेनीक कंडिशन जाल्लें आहा. हिंगा सोकला चोयल्यार सगलो रेबोड रेबोड आहा आनी तातूंतच नुस्तें विकताय. आनी आमचें ते शेत आहा पळय, शेतांतल्यान ते उदक हाडटाय आनी ते नुस्तें धुताय, which is totally unhygienic. आतां हांव मागता आमचे एमएलए कडेन आनी आमचे government authorities food and drugs तांचे कडेन इमिजिएट येवन हिंगा आनी इन्स्पेक्शन करपाक जाय. कित्याक हिंगा जें जाता पळय तें सामकें सोंसपाचें न्हय, सामकें डर्टी अनहायजेनीक कंडिशन हिंगा चल्लेलें आहा. सेकंडली हिंगा आतां ह्या सायडीन उदक विकताय, तें उदक कित्याक विकपाक जाय आनी कोण विकता पळय ते आतां आमी सोद काडटले आनी ताचेर आमी एक्शन घेतले. आनी रस्त्यार ते अनलोड करता फिश आनी थंय आख्खो रस्तो अर्दो बंद करता, प्लस हेजे पार्किंग आसता हांगा. पुलीस मात फातोडेर 3 सावन मार्केटान पेट्रोलिंगाक हाजीर. रोडार लायटिंगा विकताले, जे रिटेल विकताले ते सगळे बंद केला टोटल. तशेंच कटिंग जे करताले तांकां 8 टायम दिल्लो, 8 टायमाचेर ते बंद केला. तशेंच वयर जे रिटेल दिताले तांकां आमी एडवायस केलो पयलीं क्लियरली बंद दवराय म्हणून होलसेल. एसजीपीडीए होलसेल मार्केटान रिटेल नुस्तें विकूंक मेळचें ना सांगून समजावन आयकनान तांकां फायन मारतले म्हूण मंगळारा टीसीपी मंत्री विजयान शिटकावणी दिल्ली. प्रुडंटा खातीर साव्यो डायस. घेवया एक ब्रेक.